महात्मा गांधीजी आणि देशाचे दुसरे प्रधानमंत्री सर्गेस्त लाल बहादूर शास्त्रीची आज जयंती। मुक्तीझुजात स्वताची जीण खर्ची घाल्ल्या ह्या फुडाऱ्यांक पुराय देशाबरोबर गोंयकारांची आर्गां। गोंय हे शांतिकायेचे राज्य एकवटाचे प्रतीक। गोंयांत आशिल्लो एकचार सांबाळून दवरचो कांय नकारात्मक शक्ती गोंयचो एकचार बिगडपाचो यत्न करता। वाद विवाद नाका, आमी सगळे एक रावया म्हूण मुख्यमंत्र्याचो उलो। ओल्ड गोंया गांधी जयंतीचे कार्यावळीक मुख्यमंत्री उलयलो। तर म्हणजे हांगासले एकतेचे प्रतीक गोंय जावन आसा आणि तेच शांतिकाय सगळ्यांनी मेंटेन दवरपा खातीर सदोदीत कशाच पद्दतीचो म्हणजे डिफरन्सीस न दवरता गोंय हे सदोदीत म्हणजे सर्व धर्म समभावते कडेन आसा। बट काही लोक ह्या पद्दतीत आमी पळयता की आपलो पॉलिटिकल हेतू साध्य करपा खातीर ह्या लोकांच्या मदीं डिवायड करपाचो प्रयत्न सातत्यात करता। ते डिवायड न करता गोंय आणि गोंयकारां खातीर आमी सगळ्यांनी एकचारान फुडें वयचें। गोंयच्या विकासाक गोंयच्या उदरगती खातीर तुमचो सगळ्यांचो साथ लाभचो एकच संदेश परत एकदा तुमकां दिता। महात्मा गांधी देश स्वतंत्र केलो तशेंच आमकां हांगसर गोंय सत्याग्रहान स्वतंत्र गोंय स्वतंत्र जालें। म्हणजे हे सेक्रेटरीचे महात्मा गांधी राहूल सेक्रेटरी जाल्ले आसा। तशेंच आमचे गोंयचे प्रायम मिनिस्टर जे आसा लाल बहादूर शास्त्री तेजी आयज जयंती आसा। आनीक आमचे आंबेडकर जे आसा आमचो सदांच मार्गदर्शक ठरलो त्यांनी जी घटना बरयली तेजी फोटो हांगासर आसा। आनी सगळे आमी हांगसर हजर रावले की तांकां आमी आमची आर्ग ओंपपाक आमी सदांच राष्ट्रपिता महात्मा गांधी हांकां याद करता मुद्दम जावन, कित्याक तेणी देशा लागून आमकां हें जें स्वातंत्र्य आसा आमकां मेळ्ळां। लाल बहादूर शास्त्री आसा, आमचे आंबेडकर अशें मोठे मोठे नेत्यांनी मदत जाली देश स्वतंत्र करपाक। आमी मडगांव नगरपालिका सेवा पखवाड्याच्या आज लाल इमारत दीस निमित्तान आमी राष्ट्रपिता महात्मा गांधी तशेंच लाल बहादूर शास्त्री हांची जयंती आमी मनोवपाक हांगा आसात। आमी एक श्रीमंत घराण्यान जल्माक येवन सुद्दां सगळ्या हावभावाचो त्याग करून देशा खातीर स्वातंत्र्य मेळोवपाक म्हणजे अंगावयलें वस्त्र पसून सोडून दिल्ले अशें थोर व्यक्तिमत म्हळ्यार आमचे बापू जेन्ना आमी म्हणटात लाल बहादूर शास्त्री। जय जवान जय किसान हो नारो त्या काळांत ताणें दिल्लो आनी त्या काळांत ते रेल्वे मंत्री आशिल्ले। एक त्या मोठी रेल्वेची दुर्घटना घडली आनी ती जबाबदारी आपली ह्या कारणान त्या टायमार त्या राजिनामो दिलो। हें शिक्षण ह्या लोकां कडल्यान आयची पिढीन घेवप, आयची पिढी म्हाका दिसता आयची पिढी सगळी मोबायलाकच घुशिल्ले कडेन आसा। हांव आयच्या ह्या दिसा आनी शुभ दिना दसऱ्याच्या दिसा तांकां दोगांकय आर्गां ओंपता।